Ramdas Velip, from Kajur, Sangem Goa, who was badly attacked by a bear recently, has now found hope. His escape from the jaws of death was miraculous, but his recovery is slow. Good Samaritans and even the local MLA Subhash Faldesai has come to his rescue by offering help, after Herald TV highlighted the news. However, since the sole breadwinner of the family has been rendered almost handicapped, the family is asking for a government job. Will the state government come to the rescue of Ramdas Velip? काही दिस पयलीं हेराल्डान एक न्यूज केल्ली की जे रामदास वेळीप आसा काजूर गांवांत रावपी तेंचेर वाशालान अटॅक करून तांकां सगळे तेंचे तकली हात तशेंच पोट सगळे इंजर्ड जाल्ले आसा आनी तांकां खंय तरी मदतीची गरज आसा कारण तेजी 4 भुरगीं आसात जाणटी आवय आसा आनी खंय तरी तो एकटोच कौमुपी आसलेलो घराक आनी हो सगळो तेजेर प्रेशर आसलेलो आनी आता तांकां कोण पोसतलो असो तेजे प्रश्न पडलेले पण जेन्ना न्यूज जाली तेन्ना गोंयभर ही न्यूज पसरतकीर ताका खंय तरी कितलेशेच जाण मदत करपाक येयले तशेंच जे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आसा केपेचे तेणी बी खंय तरी पयलीं फॉलोअप करताले ते न्यूज पळयतकीर तांकां येवन मेळोन तेंची जी कितें तांकां जे मेळपाक जाय तेजी फॉर्मेलिटी करून गेल्ले आसात तशेंच स्थानीक आमदार जे खंय हॉस्पिटलां आसतना तांकां फॉलोअप करताले ते अजून पर्यंत तांकां फॉलोअप करीत आसात तेणी आश्वासनूय दिलां की तांकां आपणाच्यान कितलें जाता तितलें तेंचे खातीर करतले तशेंच सरकारा वटेन जें कितें मेळटलें तें सगळें मेळोवन दितले तशेंच नोकरी दितलो अशें तेणी आश्वासन दिल्लें आसा खंय तरी तेणी आपली जी रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा ही निभयल्ली आसात. हेराल्ड पेपराचेर न्यूज पळोवन खूब जाण म्हाका हेल्पिंगा लागून खूब जाण पावल्ले आसा तशेंच फॉरेस्टाचे साहेब ते सुद्दां पावल्या हेल्प करता म्हूण सांगल्या आनी आमचो आमदार सुभाष फळदेसाय म्हाका उलोवपाक कसरी वयता तो म्हाका आतां हेजे फुडें खूब हेल्प करतलो म्हूण सांगलें तेणी आता हेराल्ड पेपराचेर न्यूज येयलो म्हणून आनी दुसरें म्हणल्यार तेणें आमकां फॉरेस्टाचो सर रेंज फॉरेस्ट ऑफिसर आसा पळय तेणें आमकां हॉस्पिटलान खूब हेल्प केला आनी फायनान्शियल थोडो हेल्प केला आनी तशेंच सुभाष फळदेसाय सरान आमकां तशें करून सगळें फायनान्शियल हें केला हेल्प केला पयशां वाटेन आनी आतां तेजे डेली वेजीस कामाचें म्हूण नाजाल्यार ते डिसेबिलिटी सर्टिफिकेटीचें सगळें काम केलां तेणें आनी सगळें करतलोच म्हणून तेणें आश्वासन दिलां शुअर करतलोच म्हणून की गव्हर्मेंटान तुका खंय तरी जॉब दिवचो असो म्हाका दिसता आतां हेजे फुडें म्हाज्यान काम जाय तशें म्हाका गॅरंटी ना आतां म्हाका 50 वर्सां जाल्या गव्हर्मेंटान खंय तरी बेश्टी सादी काम म्हाका दिलें जाल्यार म्हाका कितें भुरगीं आसा तें बरें जाता आसलें तेन्ना भुरग्यांक जिवन बरें जाता आसलें आनी म्हाजे फुडें काम जावपाक गॅरंटी ना हातीच्यान तर सामकें जावपा ना इतली गॅरंटी म्हाका जनावरां अटॅक करपाचें जे चालू आहा सो तुमकां दिसता खंय तरी हेजेर बी खंय तरी प्रोटेक्शन दिवपा जाय लोकांक गांवांत फॉरेस्टान हय दिवपा जाय म्हण तें कितें आमी लागीं आसा घरा कडेन अशें आनी तेजें गव्हर्मेंटाचें कितें कितें आसा तें मातशें फेन्सींग म्हूण आनी कितें म्हूण तशें करून तेंच्यांनी दिलें जाल्यार आमकांय बरें जातलें मातशें फेन्सींग करपातली म्हटलें तेंच्यांनी पूण आमची गांवांत जमीन मातशी कोमन आसल्या कारणान फॉरेस्टांनी आमगेर मातशी केस आहा तितून ते मातशी टायम वयतलो सो तुमी आतां खंय तरी जे आश्वासन दिलां तेजेर हॅप्पी आहा आमदारान आश्वासन दिलां तेजेर हांव हॅप्पी आहा रामदास वेळीप जे आसा हे खंय तरी निराश आसताले पण आतां खंय तरी ताका आशा निर्माण जाल्ली आसा आनी खंय तरी आपली फॅमिलीक खंय तरी सपोर्ट आसा असो दिसून येयल्लो आसा तरी सुद्दां ते सरकाराक सांगूंक सोदता की तांकां खंय तरी एक सरकारी नोकरी दिवपाची जे काम जे डिजेबल आसून खंय तरी करूंक शकता अशें तांकां काम दिवपाचें जेणे तेंच्या परिवाराक बी पोसपाक तांकां हेल्प जातलो. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरेश सत्तरकर. Like, subscribe and get notified.